भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. भियानाका हांव तुका मसत दितालो. भियानाका हांव तुका मसत दितालो. सकाळच्या वेळार हे उतार देवाचे आमकां म्हणटा. आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्या अशें म्हणटा की भियानाका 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 हांव तुका मसत दितालो. आयकलां आमी हाच्या फाटल्यान जायते दिसांतून आयकते आसा. जायत्या म्हयन्यांतून आयकते आसा. जायत्या वर्सांतून आयकते आसा. केदळा कशे खंय कितें आमचे भितर तें लगू जावना. कितें आमचे भितर तें उतर रिगोवना. कितें आमची भिरांत वाडतें आसा. कितें आमी कावचिण्यान बुडल्या. कितें आमी शेक जाते आसा. कितें आमी हालते आसा. कितें आमच्या दोळांत ते तुका भरोन येते आसात. अस्कुराचो दीस उतार आमकां अशें म्हणटा. इसाइया प्रवाद्या पुस्तकांत 1:1 वळ 14 अशें म्हणटा की भियेनाका हांव तुका मसत दितलो. म्हणटा सर्वेस्पोर मनशान न्हय म्हणटा सर्वेस्पोर तुका आनी म्हाका रचतलो तो देव. तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रचच्या आदी म्हज्या आवयच्या गर्भांत म्हाका रचच्या आदी देवा प्रकाश कोण म्हण कळीत असले. स्टीवन तू कोण म्हण देवा कळीत असले. सुजाता तू कोण म्हण देवा कळीत असले. एल्ड्रॉय तू कोण म्हण देवा कळीत आसा. देवा कळीत आसा कित्याक ताच्या दोळ्याच्या दृश्टी मुखार सगळे तुवें जिबीत उक्ते आसा. कित्याक ताणें तुका रचला. ताणें तुका रचला. ताणें तुका रचला. जावं फो तुज्या जिबितान तूं फेल तुजें विन जावन आसा. केदळा तुवें परमोन्नत देवाच्या सवडेंत रात्र दीस वस्ती कर. ताचेर विस्वास दवरचे. आमचे कितले घंटे मागणे म्हणले वर्ते न्हय. आमचे भितरलो भावार्थ कितलो वर्तो आनी घोड म्हणलो तो विशेष जावन आसा आमच्या मुखाचेर. जायते पटी म्हणटा आमी सद्दां फास्टींग करता
40-30 करेजमान फास्टिंग करता, आदवेंतान फास्टिंग करता, उपास करता, आम्ही मागता, हर एक दिस मिसाव येता, हर एक दिस मागता. खरे सगळे सारखे तुझे भितरलो भावार्थ वाऱ्याक हालता गी, कष्टाक वळख सत्या आसाय गी, कष्टेलो थीर रावताय गी. एक टेस्टमनी द्वारे आयची शुक्राची मागण्या समोर सकाळीची मागण्या विधी आम्ही आराम करूया. म्हणजे मग चनो परगावात असल्या कुटुंबाक एक भोव अपूर्व प्रत्येक तरान शार्प म्हणल्या बरी हर एक एक्टिव्ह एक भयणीक कॅन्सर म्हणली पिडा आयली. कॅन्सर म्हणली पिडा ती कळूंक वचना, कित्याक म्हळ्यार ती सगळें ती मुखार कंपनीत कामांत मुखार आनी हेरांक आदार दिवच्यान मुखार कुटुंबान साहित्य काम करता, भुरग्यांक बरें तिणें पळयलां, तिणें सगळें बो अपूर्वय तिची बी तिणें मांडून हाडला. भक्तिवंत देवबिरान तिची सेवा सक्री करच्यांत सगळ्यान ती एक मुखेलपण ती घेवन आसा. म्हळ्यार देवान एक वर्ते देणें तिका फावो केलें. म्हज्या मुखाचेर सडनली चॅक करता आसतना कळ्ळें की ते कॅन्सर 3rd स्टेज उतरात ते आसा. म्हळ्यार ते एकच पुटी कॉलेप्स म्हळ्यार वीक्स जावन आयली म्हज्या मुखाचेर. तसल्या परिस्थितीर वयस जाल्या की गेल्ल्या वेळा वयसार म्हणलें की तुजें कॅन्सर 3rd स्टेज मुकोवन गेला, 4th स्टेज लागीं पावते आसा, रिस्क आसा, तुजे जिवितान वाशे बारीक कश्ट म्हणून सगळ्या कुटुंबादारांक डॉक्टरान सांगलें, इन्क्लुडींग ही म्हणा लागली की म्हाका कितें जाल्यार म्हाका कळाचें, म्हाका कळ्ळी तर समथींग रॉंग म्हजे भितर कितें जालां. कित्याक ती कंटिन्यू देवचित्र बळवंत जावन आसा. फाटल्या मागणें केदार सुरू जाला त्या दीस जावन ह्या मागण्यांत ती भितर सर नासा. म्हाका न्हू तिकाय कळ्ळें की तिका लागीं 4th स्टेज कॅन्सर म्हणून. तिच्या मुखा मोळाचेर कांयच तिका बेसर आयना, इवन ती जिवितांत तिका बेसर आयना, इवन ती एक हसते तोंडान कुशालपणान एक संतोषपुरीत सगळे कुटुंबादार रडोंक सुरू केले. भुरगीं दोगांय जाणां पूत रडटा, गोवी बो अपूर्वय आसूं आनी ही बायल आनी घोव म्हळ्यार फ्रेंड्सां बरी. म्हज्या मुखाचे न्हू घोवाक एकदम शॉक, कित्याक म्हळ्यार कशें म्हज्या बायलेक कशें जालें, कित्याक सगळ्यांचे सवाल कित्याक तिचे सवाल एकच की देव म्हज्या पक्षान आसा. ती एकच कांयच बेसर आयना. किमो सुरू जालें, ट्रिटमेंट सुरू जालें, तिची कूड वीक्स जावन सगळे केस सडोवन गेले. म्हज्या मुखाचे न्हू कूड सगळी भागोवन गेली. चामडे हाडाक लागूंक सुरू जाले. तिच्या मुखा म्हळ्यार पर्सल. तिणें केदीस तिचें होप सोडूं ना. एंड टायम म्हणशेरी ती म्हणटाली की देव म्हज्या पक्षाक आसा, देव म्हज्या पक्षाक आसा. म्हज्या मुखाचे न्हू ती जिविताची गडीत अशी आसा की 4th स्टेज कॅन्सर थंयच रावलें. मुखार वचूंक ना, फाटी येवंक ना. वखदां चालूच जाली, किमो चालूच जावन आसा. म्हज्या मुखाचे न्हू दीस पाशार जावन गेले. मात्र न्ही ती म्हणटा तेजे टेस्टमनींत म्हजी कात हाडाक लागूंक सुरू जाली जाल्यार म्हजो परवोस इतलो स्ट्रॉंग आसलो की म्हजो जेजू म्हज्या पक्षान आसा, म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता आसा. ती सगळ्या कुटुंबादारांनी दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की निमाणी घडी पर्यंत तिच्या मुखामळाचे परसाळ आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मरतात की जियेतात की म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, आमची कामां जाता की जायना म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, आमचे समस्या सॉल्व जाता की सॉल्व जायना म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही. देव म्हज्या पक्षान आसा की ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. देवाच्या हजारपणान हांव वस्ती करताय ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. देवाच्या मोगाची गोडसाण आज हांव साकून आसा की ते इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. ना जाल्यार आमचे जिवित ड्राय जाल्ल्या बरें म्हळ्यार वर्सां हांव जियेता, आतां जियेता, मुखार जियेता, तितले शिवाय कांयच आमच्या भितर वयर पदां घडतच ना. तितल्याच त्या खातीर आयच्या ह्या शुक्राराच्या मागण्यांत म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान विधवच्या पुताक जिवन तुटयल्या त्या जेजूचेर विश्वास दवर आयचो दीस आमी आराम करता आसतना तुमच्या हर एकल्याच्या दोळ्यांतले दुकां आज त्या जेजू कळीत आसा. उतार म्हणटा इसाया प्रवाद पुस्तकांत 25:8 Isaiah chapter 25:8 ह्या सकाळीच्या वेळा सगळे म्हज्या पटला उसाल म्हणा. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो, तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो, तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो, तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पर देव हर एक मुखा वयली दुकां पुसून काडतलो, सर्वेस्पर
सर्वेस्पर देव हर एक मुखावयली दुःखा पुसून काढतलो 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 तो आपल्या परजेचो कळंक अख्ख्या पृथ्वीवेलो काढून पयस करतलो तो आपल्या परजेचो कळंक अख्ख्या पृथ्वीवेलो काढून पयस करतलो तो आपल्या परजेचो कळंक अख्ख्या पृथ्वीवेलो काढून पयस करतलो तो आपल्या परजेचो कळंक अख्ख्या पृथ्वीवेलो काढून पयस करतलो कित्याक सर्वेस्परस उलयला कित्याक सर्वेस्पर कित्याक सर्वेस्परस उलयला कित्याक सर्वेस्पर सोम्या जेजू तुवे मोलायगी हर एकल्याच्या मुखावयली दुःखा हर एकल्याच्या मुखावयली हर एकल्याच्या मुखावयली दुःखा हर एकल्याच्या मुखावयली पुसून काढतलो पुसून काढतलो सोम्या जेजू आमच्या मुखावयली खत बेजाराय आमच्या मुखावयली खत आमच्या दोळ्यांतले दुःखा आमच्या दोळ्यांतली ती तुका कळीत आसात ते तुका कळीत ते तुवें पळयलाय सोम्या ते तुवें ते तुवें पळयलाय सोम्या ते तुवें पळयलाय आज तुझे उतार म्हाका म्हणून आसा गे आज तुझे उत्तर म्हाका म्हणून आसा भिया नाका भियेनाका भिया नाका भियेनाका भिया नाका भियेनाका हांव तुका मजत दिता हांव तुका मजत हांव दिता तुका मजत दिता हांव तुका मजत म्हज्या दिता मजतीक उबे रावच्या म्हज्या जेजू म्हज्या मजतीक उबे रावच्या म्हज्या म्हज्या जेजू मजतीक उबे रावच्या म्हज्या सडवंदरा म्हज्या मजतीक उबे रावच्या म्हज्या सडवंदरा म्हज्या मजतीक उबे रावच्या म्हज्या जीवदातारा म्हज्या मजतीक उबे रावच्या म्हज्या जीवदातारा ह्या सकाळीच्या वेळार या सकाळी हांव तुका उला मारते आसा हांव तुका हांव तुका उला मारते आसा हांव तुका हांव तुका उला मारते आसा हांव तुका उला सगळ्या मारते म्हज्या आसा. संकश्टांत सगळ्या म्हज्या सगळ्या म्हज्या कश्टांत सगळ्या म्हज्या अस्कतकायंत सगळ्या म्हज्या उण्यापणांत सगळ्या म्हज्या दुबळेकायंत आज हांवें हाताखालच्या सर म्हज्या कामांत म्हज्या फुडारांत तूं म्हाका आशीर्वादीत कर तूं म्हाका आशीर्वादीत कर सोम्या जेजू जेजूच्या भाग्यवन करसा म्हाका सुटकाला पळय जेजूच्या पवित्र काळजा खर म्हजे काळीज तुझ्या काळजा सारखे जेजूच्या पवित्र काळजा खर म्हज्या भुरग्यांची काळजा तुझ्या काळजा सारखे जेजूच्या पवित्र काळजा खर म्हज्या भुरग्यांची काळजा तुझ्या काळजा सारखे जेजू बळ्या आणि खालत्या काळजाच्या खर आमच्या कुटुंबाची काळजा तुझ्या काळजा सारखे तुझ्या काळजा सारखे तुझ्या काळजा सारखे जेजू बळ्या आणि खालत्या काळजाच्या जेजू बळ्या आणि खालत्या काळजाच्या सगळ्या संसारांतल्या तरणाट्यांची युवासनाची भुरग्यांची काळजा कर तुझ्या काळजा सारखे हालेलुया हालेलुया एक घडी आमच्या दोळ्यात आमच्या सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याक अर्घा दिवन ताच्या लागीं मागता आसतना सोम्याची सकत तुझ्या फुडाराचे तुझ्या जिबिताचे देवान येऊ दे तुझ्या निरास्पट तुझ्या मुखांतल्यान मुखा म्हणटा पयस सरून द्या वेळा तुझ्या कुडीक भलायकी मेळोवदी तुझ्या कुडीक भलायकी मेळोवदी आळसाय अडकळ्यो नकारात्मक चिन्ह मोबायलार येयली सगळे भिरांतीची मेसेज्यो जाफरो कंची कावचणीची सक्त्यो तुका सोड नसो जेजूचे अमोलीक रगत तुझ्या मातेचे कस पांयची नाक्षी पुऱ्या तुझ्या मातेचे कस पांयची नाक्षी पुऱ्या तुझ्या कंपनीचेर तुझ्या घराचेर तुझ्या बिझनेसाचेर तुझ्या कुटुंबाच्या सान्याचेर जेजूचे रगत वळोवन दिया वळा सकाळी सकाळी जाफरो तुझ्या गावाचे तावन झगडे बायले तावन झगडे भुरगे तावन झगडे कितें नकार आत्म्याची सकत तुमच्या कुटुंबान काम करता वयसला या सकाळच्या वेळा हे कालवारचे रगत तुझ्या कुटुंबाचे ठेवण येऊ द्या वेळा ठेवण येऊ दे उसांबळची सकत उसांबळ करता वयसला
ह्या सगळे शांत जाऊ दे वळा जेजूच्या नावान हे कुटुंबात सण आसूं दी तुझ्या बिझनेसाक जावं तुझ्या कुटुंबात जावं तुझ्या हातागेल्या कामाचेर जावं तुझ्या कंपनीचेर जावं तुझ्या भुंयचेर जावं खंयची अडकळ्यो उसमळ्यो सकत आज काम करता वयसला जेजूचे रगत जेजूचे रगत जेजूचे रगत त्या सुवात वळणू दी वळणू दी वळणू दी वळणू दे वळा खंयच्या सक्तेक अधिकार ना जेजूच्या रक्तान आज आमचो आत्मो आमची चिन्ह आमची कूड दोन नितळ जाला जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 समाधान तो जेजू जणेकला दिते आसा वळा समाधान तो जेजू जणेकला दिते आसा समाधानाचो पवित्र आत्मो जणेकलांची देवन येवन देवळा सर्गीची सकत जणेकलांच्या वळणू दी आमेन मगाचनो देवाचे उतार अपूर्बायन आम्ही आज वाचला एक घडी देवाचे उतार ऐकूया म्हज्या मगाचनो हे भोव अपूर्बायेचे उतार देवाचे आमकां जणेकल्यांक अशें म्हणटा की देवाच्या उतरान जिवीत आसा देवाच्या उतरान सकत आसा लुका प्रमाणे शिपवार्ता 27:7 एकडे आमी वाचया लूक चॅप्टर 7 वर्स 11 एकडे वाचया आमी हाचे उपरांत जेजू नाईन नावाच्या एक शाराक गेलो ताची शीस आणि व्हड एक लोक जमय ताचे संगत गेलो शाराच्या दरवर्षी शाराच्या दरवटेन पावता आसतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक सिमित्रेक व्हरूंक भायर व्हरतले सगळो पुरशांव लागींच आसलो पुरशांवाच्या मुखांतर सिमित्रेक व्हरूंक हे मेल्ल्या मनशाक उखल व्हरते आसले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूस जावन आसलो म्हळ्यार ती विधव ती एक विधव शारांतल्या लोकांचो व्हड एक लोक शाराच्या लोकांचो व्हड एक जमो म्हळ्यार विधव सांगता आनी कोणी ना गो मेला पुती मेला आनी ती एकली हांव तुज्या एकसूरपणान तुज्या सांगाता आसा तुजे लोनलीनेस आज तुका भोगते आसा जावं सगळे तुका सोडला म्हण तुका भोगते आसा जावं वयर तुका चान्स नातल्या बरी आसा जावं विधवन चिंतले जावं गो पयले मेला म्हजो आस्तो पुती गेला हांवें कितें शियेचे तिचे दोळ्यांत दुकां पळोवन तिचे काळजाचे अत्रेक पळोवन तिचे काळजाचो हुस्को पळोवन ते जिवीत पळोवन जमत ते सगळी रडोंक लागली सगळी रडा लागली म्हज्या मोगाचे व्हड एक लोक जमव त्या मरणाच्या पुरुषावर वेते आसलो म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुवातेर जेजू तांकां भेटलो कोणी ना म्हण तूं चिंताय त्या वेळा जेजू तुज्या सांगात आसा जेजू तुज्या सांगात आसा त्या खातीर ताची भासोणी म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा की आमकां मातेव प्रमाणे शिबवार्ता 21:11 ओल्ड 20:9 अशें म्हणटा की प्रत्येक कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजो असो हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजो असो कित्याक जेजू जावन आसा भोळ्या आनी खालत्या काळजो जावन आसा किर्तनाक 22:20 अशें म्हणटा किर्तनाक 22:20 देवाचें आयकया उतार अशें म्हणटा तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागव तुज्या काळजाचे अत्रेक विधवचो घोव मेला पूत मेलो तिच्या काळजाचो अत्रेक कित्याक म्हणल्यार म्हजो आसलो एक पूत मरण पावला तुजे भितर कितें गरज आसा कितें ना ते देवाक कळीत आसा जावं तिच्या दोळ्यांत दुकां गळटा आसा जमोय रडटा आसा जेजू पाशार जावन शिदा वेते रावना जेजू त्या जमतींत रिगलो ते जमती पळयलो लोकांच्या दोळ्यांत दुकां पळयली आनी त्या स्त्रियेच्या दोळ्यांत दुकां पळयली आनी स्त्रियेच्या खांद्यार हात दवरून जेजू म्हणटा की एकडे वच्चे मुखार सोम्यान तिका पळयता ताचे काळीज कणवळले त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां मातये प्रमाणे शिबवार्ता 21:20 म्हणटा की तो भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो तो भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो मोगाचे न्हू एक उडा आस्तोऱ्या देव पक्षपाती गी परतून हांव आशेता की सांग देव पक्षपाती न्हयसो न्हय दुसऱ्यांच्या पुता अमेरिका धाडन तुझ्या पुता इंडिया दवरचे देवाची मांडवळ किती देव पक्षपात की नाही म्हणजे मग टायमर हांव तुमकां एक घडी सांगता म्हज्या मगाचे न्हू एक भुरगे
कंटिन्यू जायते वर्सां जावन यूट्यूब चॅनलां मागण्यात आसा. लास्ट म्हाका दिसता की लास्ट इयराचे वय जनवरींत ह्या तिणें एक उतार सांगले त्या भुरग्यान. आय थिंक 27 years त्या भुरग्याचे एज. ते म्हणा लागले की कितल्या पोटी कॅनडा वचून ट्राय केले ब्रदर. तुमच्या रेसिडेन्सिटीने ते भाग घेतले. हर एक कडेन मागला, उपास केला, खरेंच मग उपास करता. कित्याक देवाक हांवें कॅनडाचे पसंद ना गी? कित्याक देव अशें करता? म्हजें तें क्वॉलिफिकेशन ना गी, हे सोबाय ना गी, टॅलंटा ना गी, कित्याक हांगाच हांव काम करनासा? कित्याक म्हाका हें आशा आसा न्ही ब्रदर. हांवें 2-3 फावटी सांगलें, बाये देव आपल्या ओन टायमार तुका वाट दाखयतलो, तूं भिया नाका. म्हज्या मोगाचें न्हू दीस पाशार जाले जाल्यार एक फावटी लास्ट म्हाका तिणें सांगलें उतार उडा आसा गे. कितले मागून थकली जाल्यार हांव मागता. देव पक्षपाती न्हय म्हण तूंच म्हणटा आसाय. म्हाका कळीत ना कितले आनी तूं आतां खंयचे हांवें पात येवचें म्हणून. हांवें तरणाटी जाल्यार होप दोन मागता आसा. दीस पाशार जालो. एक फावटी म्हजें वॉट्सॅपार इन्विटेशन हांवें पळयलें आनी तें इन्विटेशन अशें आसलें की ब्रदर म्हजें काजार फिक्स जाला. जो काजारा फिक्स जाल्लो तरणाटो अमेरिका सिटीजनशिपान, तांचें पुरो कुटुंब अमेरिका आसा. ब्रदर निमाणें देवाक कळीत आसा म्हाका खंय धाडिचें म्हणून. हांवें कॅनडा खातीर कितले ट्राय केले. म्हज्या सैऱ्यांदारा कडेन, म्हज्या फ्रेंड्सा कडेन, कुटुंबान सांगलें. म्हजी फ्रेंड्साय कॅनडा आसा. कोणा द्वारे जावना. देवान तुका कॅनडा नाका म्हण डायरेक्टली अमेरिका सिटीजनशिपार व्हरून पावोवच्या त्या प्लॅनार देवान सगळी मांडावळ वयर पोंदाकन म्हाका स्टील थंयच दवरलें. मोगाचें परतून म्हणटा देव पक्षपाती न्ही. देवाक तुजे भितर कितें डिझायर आसा तें कळीत आसा. तुजे भितर कितें अत्रेक आसा, ह्या शुक्राचेर कितें अत्रेक आसा ताका कळीत आसा. ह्या भुरग्याक कॅनडा धाडन जावं फुरो काम मेळांतलें जावं फुरो, जावं फुरो ते कश्ट काडचे आसता जावं फुरो, जावं फुरो ते कोणा कडेन विचारचें जावं फुरो, जावं फुरो कोणाच्या रुमांत रावचें जाल्लें जावं फुरो. देवाक तें नाका आसलें. कित्याक तुज्या काळजाची अत्रेक म्हाका कळीत आसा. तूं म्हज्या सावळेंत वस्ती करनासाय. तुज्या दोळ्यांतली हर एक दुकां हांवें पळयलां. ती एकच एक दूख हांवें सकयल पडोवंक दिवना. तें म्हज्या हातांत हांवें धरला. म्हज्या हातांत हांवें धरला. देवाच्या ओन टायमार तो कॅनडाच्यान की बरी विजा अमेरिकाची हांव फावो करता. मात्र न्ही कोणा लागीं तुवें विचारची गरज ना. तुज्या सांगातपण तुज्या हाताक हात धरून चलोवच्या व्यक्तीतावनूच तूं त्या भुंयचेर पांय दवरतालाय. म्हज्या मोगाचें उडास दवरया. देव आमकां कश्टान पडोवन कश्टाचेच म्हण देवाची मांडावळ न्हयसू न्हय. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 11:28-29 म्हणटा की हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो म्हज्या मोगाचें ह्या मरणाच्या पुरशावान जेजू त्या जमतींत उबे रावलो. आनी तेच रे भिया नाका. तुज्या काळजाक कितें अत्रेक आसा म्हाका कळीत आसा. तुजो पूत मेला, तुज्या पुताची गरज आसा. मार्ताक म्हणटा की म्हाका कळीत आसा. मार्ता आनी मोरये तुमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा, कितें रडटात कळीत आसा. तुमचो भाव लाजरस मेला. लाजरस परतून तुमचो भाव तुमकां जाय. हांव प्रत्येकदा खाली आसली सुवात्यो भरतीकान दितलो देव जावन आसा. विधव तुज्या जिवितांत खालीपण आसा. कितें जावं आसा, तुजो पूत मेला, हांव ते भरतीकान दिता. हान्ना तूं वाचली म्हणून लोक केंटा, हांव भरतीकान दिता. तुजो गर्भ हांव ब्लस करता. जॉन चॅप्टर 10:10 निमाणे उतार म्हणटा की हांव बरोवन वमताच्या मापान दिता. हान्नान एक भुरग्या खातीर मागलें जावं पुरो. 5 भुरगीं देवान हान्नाक दिवना गे. वांसडी उत्तर प्रायचेर पावल्ली ती देवान 5 भुरगीं दिवना गे. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आस्वस्त देव आमच्या जिवितांत हे शुक्राचे दिसा एक अद्भुत आनी अजाप करिना गे. आमच्या दोळ्यांत दुकां गळची तो पळोवन शांत रावता गे. त्या खातीर पवित्रपणान विस्वासीपणान ताच्या मोगात तें एक एटॅच जावन ताच्या मोगात आमचे काळीश लासूं दी तुजी वाट तो उक्ते करता. त्या खातीर आमकां किर्तनांत 22:20 म्हणटा की तुज्या काळजाचे
अत्रेक तो भागो आणि सगळं तुझी येवसणी सफल करू. 5वी ओळी म्हणटा तुझे जैत आम्ही उल्हासन वाकाणू फावो. परतून 21 वर वळ आमकां 2 म्हणटा पळया कीर्तनांत 21 वर वळ 2 आमकां म्हणटा ताच्या काळजाचे अत्रे तुवें भागयलाय, तांच्या वांटांनी केले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. उत्तम आशीर्वाद घेवन तूं तांकां मेळोवंक आयले. आपुट्ट भांगाराचो मुकुट ताच्या माथ्यार तुवें घालय. म्हज्या मगाच्या न्हू हान्नान केल्ले मागणे देवान पळयले. हान्नाच्या दोळ्यांत ती दुकां देवान पळयली आनी उत्तम आशीर्वाद घेवन उत्तम बेसांवां घेवन हान्ना लागीं देव आयलो आनी ते गरबा ब्लेस केले. घे हांव तुका भुरगे एक न्ही. म्हज्या मगाच्या आज तो देव त्या खातीर विस्वास दवरया. विस्वास आमी दंडळचे नाका, आमी कावचिवचे नाका, आमी परतून फाटी पळोवचें. काल हांवें सांगलें लोटाच्या बायले फाटी पळय नाका. आमच्या खातीर कुर्सार मेल्ल्या ते जेजूचेर नदर लाया. जेजूचे आज या फाल्यां या परवा या कुर्सायल्या जेजून मात्र तुका वाड दाखोवचे शिवाय रसनेन न्हय रसनारान मात्र तुका वाट दाखोवची. तर हांवें न्ही तुवें कोणा फाटल्यान धांवोंक जाय? ओन्ली रसनारा फाटल्यान. ह्या रसनाराच्या मोगान तुवें चिपकोन रावंक जाय. ह्या रसनाराच्या मोगान हांवें तुवें सांपडोवंक जाय. ह्या रसनारा थंय हांवें तुवें एक जावंक जाय. त्या खातीर हे मोठो व्हिडिओ ह्या वेळार तुमी पळया. व्हिडिओ द्वारे जेजू तिच्या दोळ्यांत ते दुकां पुसून काडटा. ती संतोष बरी जाता. आज ह्या मागण्या विधीन म्हज्या मोगाचेर भाग घेतला. तुमी जाणेकली संतोष बरी जाया. तुमची मुखार भर सोडूं दी. तुमचे सगळे उण्यापण जेजू पयस करूं दी. तुमची अडकळ्यो जेजू पयस करूं दी. ह्या व्हिडिओ भाग घेवन बरें अपुर्व्यान जत्रायन पळया. Weep not. Young man, I say unto thee, arise. Mother? A great prophet is risen up among us. God hath visited his people. सगळे मुच्या पाटल्यान म्हणा कीर्तन 22:50 म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय. म्हजी दुकां तुज्या सिसलेन भरोन दवर. म्हजी दुकां तुजे सिसलेन भरोन दवर. म्हजी दुकां तुज्या सिसलेन भरोन दवर. म्हजी दुकां तुजे सिसलेन भरोन दवर. उगडापणाच्या पुस्तकांत 22:4 तांच्या दोळ्यांतली दुकां तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडतलो. मरण वा विळाप रडणे वा दूख आनीकी आश्चिनांत इसाया प्रवाद पुस्तकांत 22:50 15
कित्याक तो सासनाक जियेता कित्याक जो ससनाक जियेता कित्याक जो सासनाक जियेता कित्याक जो ससनाक जियेता कित्याक जो सासनाक जियेता कित्याक जो ससनाक जियेता आणि जाचे नाव पवित्र आणि जाचे नाव तो पवित्र महान नव्हत तो महान आणि भोव वर्तो देव आणि भोव वर्तो देव असे म्हणटा असे म्हणटा असे म्हणटा असे म्हणटा हांव ऊंच आणि पवित्र जाग्यार रावता हांव ऊंच आणि पवित्र जाग्यार रावता हांव ऊंच आणि पवित्र जाग्यार रावता हांव ऊंच आणि पवित्र जाग्यार हांव रावता ऊंच आणि पवित्र जाग्यार रावता हांव ऊंच आणि पवित्र जाग्यार रावता तरी हांव तरी हांव तरी हांव तरी हांव दुखेस्त आणि दुखेस्त आणि खालत्या मनशा सवे कालत्या मनशा आसा आसा तरी हांव तरी हांव दुखेस्त आणि खालत्या मनशा सवे आसा दुखेस्त आणि कालत्या मनशा सवे आसा दुखेस्त आणि खालत्या मनशा सवे आसा दुखेस्त आणि कालत्या मनशा सवे आसा सम्या जेजू सम्या जेजू सम्या जेजू सम्या हो जेजू सकाळचो दीस हो सकाळी सो आराम करता असताना आराम करता आम्ही मागता आम्ही मागता आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या तरणाट्यांचेर आमच्या तरणाट्यांचेर संवसारात असल्या संवसारात सगळ्या भुरग्यांचेर सगळ्या भुरग्यांचेर आणि तरणाट्यांचेर आणि तरणाट्यांचेर आज तांच्या एग्जामीक आज त्यांचे एक्झाम तुझ आधार जा तुझं आधार तुझ्या रक्तान तुझ्या तांकां नितळ कर तांकां नितळ सगळ्या कर. वाईटातावन सगळ्या वाईटातावन, गरीब कांयतावन गरीब कांयतावन, हसकत कांयतावन हसकत कांयतावन, उडापणातावन उडापणातावन, तांकां सुटकाला भय तांकां सुटकाला जेजूच्या भय. भाग्यवंत रक्ता जेजूच्या जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता सगळ्या भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर ह्या वेळार वळून येऊन दे ह्या वेळार देवन येऊन दे हालेलुया सम्या जेजू आयसीयूत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणीर असल्या किमोथेरपी घेतल्या रिपोर्टाक वेट करतल्या रिपोर्टाक वेट करतल्या डायलिसिस असल्या सगळ्या पिडेस्तांचेर तुझे रगत ठेवून येऊन दे सम्या जेजू तांची काकळूत कर तांची काकळूत कर जेजू नासरतच्या नावान जेजू सडवंदराच्या नावान आम्ही हात गेल्ल्या सर कामाचेर हांव भायर वेता आसतना हांव भितर येता आसतना तो जेजू म्हाका आयचे दिसा राखून व्हरता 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 तो जेजू म्हाका आयचे दिसा राखून जेजूच्या व्हरता रक्तान जेजूच्या रक्तान म्हाका सुटका लाभला म्हाका सुटका लाभला म्हाका सुटका लाभला म्हाका सुटका लाभला अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या म्हजे वेळार मागणे आयकून म्हणजे मागणे म्हाका ऐकून संतोष भरीत कर ना म्हाका संतोष भरीत म्हज्या कर. दोळ्यांतली दुकां पुसून काड ना म्हज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून म्हज्या काड. जाग्याचेर म्हज्या म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या व्यवहाराचेर म्हज्या व्यवहाराचेर हांवें हात गेल्या कामाचेर आम्ही हात गेल्या कामाचेर तुझ्या रक्तान नितळ कर ना तुझ्या रक्तान नितळ म्हाका कर. संतोष भरीत केल्ल्या खातीर म्हाका संतोष भरीत केल्ल्या हांव खातीर तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्घ हांव दिता तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्घ हांव दिता तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्घ एक दिता. घडी खंय आसा ते दोनी हात वयर बारा दोळे दांपोवन एक घडी स्तुती करया हालेलुया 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 शंकर मारियदल मक्रांतल मारियदल क्रांतल कीरियदल माशिकेरलरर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 र
परिवाराचेर सगळ्या आमच्या कुटुंबाच्या सणांचेर वळण दे जेचे सुटका सर्वांना प्राप्त जाऊन देवळा आशीर्वाद वळण दे जेजू आम्ही पाठी सरणशे भाऊ कणवाळ्या दयाळा जेजू तुझे नजर लावून उदीस आराम करत असताना आम्ही आशीर्वादित कर रसावानी बोल कृपेन बोल दैवी शक्तीन बोल आशीर्वादित कर जेजू तुझ्या नावान जाईत आमचे भुरगे आशीर्वादित जाऊ दे सगळं वाईटात सुटका आणि सोडा प्राप्त जाऊ देवळा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मग प्रत्येक थरानं आज आम्ही कांताराने
वर्ड ऑफ गॉड आमी घालना जायते वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही रिपीट केला जाल्यार टायम आसले वय जाल्यार किर्तनांत 146 ओळ 1 ते 10 बरेकान घरा वाचा हांगा घालते आसा हांव परतून म्हणटा की किर्तनांत 146 ओळ 1 ते 10 घरा बरेकान वचता ते तुमकां होमवर्क जावन आसा तुमी करीजेस तशेंच देव तुमकां जणेकला आशिर्वादीत करून दी तुमची मुखामळां बावाना जावं दियात आज तुमची मुखामळां बावाना जावं दी संतोष बरी जाया खुशाल जाया देव तुमच्या सांगात आसा तेच रडोन बसनाकात म्हज्या मोगाच्यान हांवें म्हळें की प्रत्येक तरां 4th स्टेजीर कॅन्सराची भयण म्हज्या मोगाच्यान परतून आतां तिच्या वावराक ते आसा संतोष बरी जावन तिका म्हणटा की बऱ्यांतले बरे डॉक्टर्स आमकां देवान दिले मात्र न्ही की म्हजे मुखामळ त्या जिजून परजळेशें केले खंयची स्टेज तुमच्या जिवितान आसूं दी देवाक त्या साथ दिने की ते स्टेज बदलूंक म्हज्या मोगाच्यान तुमचे समस्या जेजू कळीत आसा हर एकल्या जिवितान कश्ट आसा कश्टा मध्ये उबे रावचो आमचो जेजू न्ही की त्या खातीर हे व्हिडिओ तुम्ही बऱ्या रितीन आयच्या मागण्यान भाग घेतला सकाळच्या मागण्यान तुझ्या इश्टांक तुझ्या फ्रेंड्सांक सैरादाराक एक धाड ह्या मागण्यान ती भाग घेवन दी तांचोय भावार्थ प्रत्येक तरा जेजू थंय वाडोवन दी आज दनपार विशेष रितीन सगळ्या पिडेस्तां खातीर 2:45 तान 4 o'clock म्हणचे लायव्हार आमी मागतले हांव तशेंच म्हज्या मोगाच्यान आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आमची रेसिडेन्सी रिटीड आनी थोडीच नांवां आसा वेगळी तुमी तुमची नांवां दाखल करा फेब्रुवारीची 28 तारीख मार्च 1 आनी 2 तारीख देव तुमकां आशिर्वादांनी आनी बेसवांनी बरों दी कुटुंबां सांगा त्या रिटीड हजार जाया देव तुमकां विशेष देणांनी आनी फळांनी बरों दी तुमच्या समस्येंत जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभ दी म्हणून मागया आमेन पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एक भयण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या दुवेच्या जिबेर एक गाय जाल्लो आनी त्या वरवीं ताका कठीण दुखतलें आनी सबार तेंपात हांव तें दूख तशेंच आसलें दुसरे नमान्याचें वखद हांवें केलें तरी म्हज्या दुवेच्या जिबेर आसली गाय गूण जावंक नातली तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कुटुंबा समेत मागून आसल्यो देवान आमचे मागणें आयकलें आतां म्हज्या दुवेच्या जिबेर आसले कत आनी ते गाय कंप्लिटली गूण जाला आतां म्हजी धूव बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां साम चॅप्टर 105 वर्स 4 सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा सदांकाल ताचे मुखामळ सोदा एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या काना सकयल लेफ्ट सायडीन एक ल्हानसो लंप आसलो आनी सबार तेंपर्यंत तो तसोच आसलो आनी तो लंप कंप्लिटली गूण जावचे खातीर हांवें दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर सलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तो लंप आतां कंप्लिटली नपैंत जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां साम चॅप्टर 107 वर्स 14 काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडलीं तांच्यो संकल्यो ताणें तुटयल्यो एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या अजपा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हाका सबार तेंपात हांव काम नातलें म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें दुसऱ्या जाग्यांनी इंटरव्यू दिल्ली आनी हर एक पटी म्हाका कांयच आन्सर येनातलें त्या देखून हांव जायतो निराशी जाल्लो तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेवन म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हाका बरेंतलें बरें काम फावो जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां साम चॅप्टर 100 वर्स 3 सर्वेस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया ताणें आमकां रचल्यात ताच्या आदीन आमी आसांव आमी ताची परजा ताच्या चरवच्यो शेळयो एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या अकावंटांत कोणें फ्रॉड करून म्हजे पयशे काडून घेतलेले आनी ते पयशे म्हज्या अकावंटांत डिडक्ट जावन गेल्ले त्या वेळार हांव भियेली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी आमचे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारण जेजू लागीं मागतली दनपारच्या 3 ते 4 वरांच्या आराधनां सयत हांवें त्या कारणा खातीर जेजू लागीं मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हजे पयशे म्हाका पाटी मेळ्ळे देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां साम चॅप्टर 121 वर्स 2 सर्वेस्परांत थावन येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार